आमगेलो लेट डिफेन्स मिनिस्टर बाप मनोहर पर्रीकर 14 डिसेंबर 2017 विंटर सेशनाक हेच हाऊसांक सांगिल्लें दॅट गोवा डज नॉट नीड एक्सपान्शन ऑफ कोल आनी तेजे रिजन सांगले बिकॉज गोवा डज नॉट प्रोड्यूस ओ मॅन्युफॅक्चर स्टील आनीक हे गोंयकारां पासत नाका आनी तेणें डबल ट्रॅकिंगाचेर सगळ्याचेर उलयल्लो आनीक कोळसो म्हणटा गोंय नाक म्हूण सांगिल्लो आनीक हे कोळशा लागून म्हाका दिसता बाप संकल्पाकूय भरपूर खबर आहा जेन्ना कोवीड जालें कितलो लोक मेलो कितले एनवायरमेंट डिस्ट्रक्शन जालें डबल ट्रॅकिंग जालें हें सगळें कोळशा लागून जाता आनीक हांव म्हाका जाता सॅल्यूट कोता दो आय एम फ्रॉम अ डिफरंट पार्टी की बरें केलां तें मनशाचो मनीस सदां उगडास कोता आमगे दोन जाग सिकर जावं मनोहर जावं आनी तसोच बाप पर्रीकर आमी बाप पर्रीकराचे जायते समाधी बांदल्या सगळें केलां बट ही जी लेगसी तेणें जें सांगिल्लें गोंयकारां पासत हें खरेंच तेका एप्रिशिएट करपाचें आनी आय सल्यूट बाप मनोहर पर्रीकर आज ना आमचे मदें स्पीकर सर हो कोळसो जाय कोणाक आमकां गोंयकारां नाका कोळसो कोळसो सर हो कोळसो आमकां नाका लेट मनोहर पर्रीकरान सांगलो कोळसो बंद करता म्हणून हो कोळसो तूं आनी कितें हाडटा सरकार गोंय काबार करता सरकार गोंयकारांक काबार करता तुम सागरमाला प्रोजेक्ट हाडाय गोंय कोळशा लागून हाडिना हाडाय तुमी मनोहर पर्रीकर व्हडलें नांव कितें मनोहर पर्रीकर तू सर आज वो बीजेपी सरकार येला मनोहर पर्रीकर